भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Mark chapter 4 verse 38. शिसानी ताका जागोन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडटा. मेस्त्री आमी बुडटा तूं कांय खबरे नाय मू. जेजू उठोन वाऱ्याक बेश्टयले आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड सा. आनी जड वारें रावले आनी सगळे शांत जाले. तर जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूट कित्याक? तुमकां भावार्थ ना. आयच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया. आज हर एक दिसा आमच्या जिविताचे वादळ शांत करूंक जेजू आमच्या संगाता हजर आसा. हर एक दिसा ते जेजूक आमी उलो मारया. हर एक सकाळच्या वेळार सोम्या आज म्हज्या भितरचे वादळ शांत कर. वायटता निवार. तुजी कृपा म्हजे देवय म्हणून मागया. आज तसो जेजू वाऱ्याक आनी वादळाक आमच्या जिवितांत उठच्या सगळ्या वाऱ्याक वादळाक शांत करतालो. ते जेजू लागीं आमचे जिवीत आमी समर्पण दिवया. ताची दैवीक सकत ताची काकूत हर एक सकाळी आमी अनुभव करया. कित्याक जेन्ना आमच्या जिवितांत अकंत येता, वादळ उठटा, आज कश्टावर कश्ट येता, आज आमी जेजूक उलो मारया. कित्याक तो आमच्या संगात आसा. तो ताणें वाऱ्याक आनी वादळाक शांत केले. तशेंच आमच्या भितर सगळ्या कश्टाक, दुखाक, अस्कतकाय, असमाधानी, इरारेक ह्या सकाळच्या वेळार आनी सगळो दीस सगळ्या वायटांतल्यान तो आमकां निवारतलो. ह्या गायनान भाग घेवन ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापा हरसून गावया, जेजू सोम्या हरसून गावया, पवित्र आत्म्याक हरसून गावया, त्रिएका देवाक हरसून गावया. देवा बापा
हरसून गावया जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रत्म्या हरसून गावया त्रिएका देवाक हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया. सकाळी चौथ्या सुम्याक आमी हरसून गायता आसतना हांगासली 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव रोजमेरी. हांव चामराजनगरांतल्यान उलयतां. म्हज्या भावाचे हांगाचे पेरगेचे पाद्रवाचे आनी म्हज्या धुवेच्या मांवाचे टेस्टमनी सांगूंक आश येता. ती तेगाय आस्पत्रेन सिरियस जावन आसली. ते वेळार ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन धाडिल्लें. तें सदांय हांव रिपीट करनासलें. देवाच्या कृपेन ती तेगाय बरी जाली. त्या देवाक म्हज्या काळजांतल्यान अर्घ आनी होगळाप महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाशान आनी टिमान म्हाका मागून धाडिल्ल्याक तांकां देव बरो करून दी म्हूण मागता. तशेंच तांचे मागणें वाडून दी चडून दी म्हूण हांव देवा लागीं मागतां. थँक्यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक अशें येतां. पयल्यान हांव देवाक अर्गां दितां. देवान आमचेर वचूल्ल्या सर बेसांवाचेर. म्हज्या दुवेक चिकन पॉक्स पडुल्ले. ती आसल्या गांवांत थंय मात दाखतेर मेळनासले वरवीं आमी सकडा नर्वस जाल्या. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें आनी आमच्या मागण्या वेळार आमी उसार नासल्या. 4 दिसांनी चेडवाच्या आंगार पडिल्लें नापायीच जालें. म्हज्या दुवेक बरें केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतल्यान हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचो बाबार्थ देवाचेर घट केल्ल्याक हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांचें मिसां पळयन सगळ्यांनी विस्तारून दी म्हूण सदांच आमी मागता. अर्गां तुका सुम्या, स्तुती तुका सुम्या, आराधन तुका सुम्या, वंदन तुका सुम्या, जय जय तुका सुम्या. ह्या सकाळच्या वेळार आमी सोडवणीची बासोवणी जणेकले उचारया. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 1 to 4 म्हणशे सांगता म्हणया. तर जाकोबा तुका रचलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. इस्रायला तुका केलो सर्वेस्पर अशें सांगता. भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं मोजसूं. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्या. हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्याय त्यो तुका बुडोवचे ना. उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्याय तो लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करचे ना. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवणदार. इजिप्त हांवें तुजे सडवणीचें मोल कशें दिलां. तुजे बदला इथिओपियान सेवा दिल्या. तूं म्हजे दिश्टीक मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोकरता देखून हांव तुजे बदला मनशांक दितां आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दितां. तुज्या मोगाचे न्हू हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया. ते जेजूक आज आमी अर्गां दिवया. मंगळूर थावन देवान म्हाका केल्ल्या सर बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, हकलाक तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. म्हज्या न्हवऱ्याक 2 वर्सां पयलें पडोवन दोंपराक मार जाल्लो. ताका चलोवंक कश्ट जाताले. आमी डाक्तरा लागीं व्हेलें. वखद करून ताका भायर वचूंक जायनासतना तिके डिप्रेशनार गेलो. उपरांत म्हाका म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें मागण्याचें लिंक दिलें. हांवें ब्रदराक मॅसेज करून देवाचें उतार घेतलें आनी सदां रिपीट केलें. आतां तो बरो जाला. म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका वेजिटेबलाची एलर्जी जावन ताळ्यांत शिंपी आड रावतली. ताच्या खातीर हांवें ब्रदराक मॅसेज करून देवाचें उतार घेतलें आनी हांवें तें मस्तपटी रिपीट केलें. म्हजे ते प्रॉब्लेमी बरे जाल्यात. तशेंच म्हज्या शेजारी फ्रेंडाक दोळ्याचें ऑपरेशन जाल्लें. ताचे उपरांत तिका अर्दें माथें आनी दोळ्याची सायड कठीण होलोप आसली. हाचे खातीर हांवें ब्रदराक मॅसेज करून देवाचें उतार घेतलें आनी मस्तपटी रिपीट केलें. तेंय आतां बरें जालां. हांव सकाळीं दनपारां आनी रातीक ब्रदराचे मागणें आयकतां
आनी सकट देवाचें उतार बरोवन सदां रिपीट करता. ह्या मागण्या वरवीं म्हाका जायते उपकार मेळ्ळ्यात. हें देवाचें उतार रिपीट केल्ल्या वरवीं म्हज्या गांठीची आनी पेंगटाची दुखी उणी जाल्या आनी आनी मस्त उपकार देवान म्हाका फावो केल्यात. हांव देवाक काळजां थान अर्गां दितां. तशेंच हें मागणें आयकोनचें देवाच्या उतरांचो नियाळ करचें भाग आमकां फावो केल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुमया जेजू, हगलां तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, आराधना तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव ज्योती. हांव पयल्यान पयलें अर्गां दितां धन्य देवाक. म्हज्या भुरग्याक ओंक आनी उदकाडे सांगाता सुरू जालें. आमी टेस्टा गेल्ल्या टायमार ताका ब्लड काडूंक तांणी ट्राय केलें. ब्लड काडटना वेईन ना म्हणून तांणी प्रिक करतना तांकां ब्लड येवना. मागीर धाकटेनी ताका वखद दिलें आनी ती म्हणाली आतां हें वखद काणून वचा, वखद दिया. एकादा वेळार ओंक उदकाडे गूण जायना जाल्यार फाल्यां कोवीड टेस्ट करया, नेक्स्ट डे येया म्हणाली. आमी घरा येयले. हांव घरा येवन हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करते आसतलें. हेर दिसा टेस्टाक येताना ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी तो बरो जाल्लो. थंय वेताना आमकां हेर दिसा ओंक उदकाड्यांनी कांय नासलें ताका धाकट्यान म्हणाली तुवें बीएचए म्हणून कांय ना, बरो आसा तो म्हणाली. हें म्हजें आपूण धन्य देवान म्हज्या भुरग्या वयर केल्ल्या खातीर हांव काळजान थावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांकां देव ताची विस्तार आशिर्वादांनी तांकां भरून दी म्हूण मागतां. थँक्यू. लव यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. मोठ्या नियाळाक ह्या सकाळच्या वेळार आमी या 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7 तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत 1:7 वळी म्हणटा पळया, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. तो आत्मो दिवंक ना. म्हणजे आयसाया 41:10 म्हणटा पळया, भो आपुरबायन देवाची ताची भासोणी पळया, भो आपुरबायन ती भासोणी अशी आसा की भिये नाका, भिया नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. तुज्या सवय आसा, हांव तुज्या सवय आसा. घाबर नाका, घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका वेळार आमी आयकलां, हांव तुका घटाय दिता. कितले बरे उतार आमी बाहेट करून येतला. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव कितले टेस्टमनी सांगता. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या पोर हांव राणीपुरा रितीन येता सुरू सुमार 3 दीस आयतारा सांजेर, सोमारा सांजेर आनी मंगळारा सांजेर कितले तरणाटे त्या सुवातेर आयिल्ले. लास्ट दिसा म्हाका दिसता मंगळाराच्या दिसा सुमार 700 लागीं तरणाटे त्या सुवातेर आसले. हे दत्त सोमारा दिसा एका तरणाट्यान म्हाका सांगलें भो आपुरबायची गणित ब्रदर, जेन्ना हांव खंय इंटरव्यूक वता गी, खंय कामाच्या सोदण्यार वता, हांव म्हजी पेपरां दिता, सगळे बायोडाटा दिता, ते मागीर म्हाका नाका म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ताणें विचारता आसतना म्हाका घाम सुटला बरी जाता भिरांत. कित्याक म्हण कळीत ना, कित्याक म्हण कळीत ना. ब्रदर, हांवें तुमकां 2 म्हयने पयलें पेटिशन घाल्लें तुमच्या युथाच्या नंबरार. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आयसाया 41:10. ब्रदर, ताच्या मागीर ते वर्ड मेळूंक आनी सदांच आमी ते वर्ड क्लेम करचे. ताच्या मागीर 1 सप्त्यांनी परतून आनीक इंटरव्यू आसली. हांव थंय गेलो आनी ते वेता आसतना हांवें तुमी 2 उतरां दिलीं. दोनी उतरां बऱ्या रितीन बाहेट केली आनी त्या वेता आसतना इंटरव्यू ती उसान वेलो आयसाया 41:10, जोशुआ 1:9. आनी सम्याक सांगलें जोशुआ 1:9 देवाची उतार म्हणटा की पळय आपुरबायन म्हणटा की त्या सुवातेर कित्याक आपूर एक प्रॉमिस हे भासोणी आमकां जण एकलां आसा तरणाट्या जिवितांत ती भासोणी क्लेम केली. ताची कावचिणी बिरां सुटली आनी कितें अचपत जिवितांत घडलां म्हण हांव सांगता. हांवें तुका फरमायला न्ही, हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव, थीर राव. दृढ आनी हांवें तुका फरमायला न्ही की तूं दृढ आनी थीर राव. भिया नाका आनी धैर्यसाणी नाका. धैर्यसाणी नाका, कित्याक हांव तुजो देव. भिया नाका, धैर्यसाणी नाका. तूं घाम येता गे, तुका तोंड सुटा लागी, इंटरव्यूची कितें उलोवचें म्हण कळना गे, कन्फ्यूज जाता गे, तोंडा बा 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 म्हणटाय गे. आज तूं सांगतालो म्हाका ब्रदर कोण इंटरव्यू हांव उरलें बरें उलयता, सगळ्यांत देव मुखार आसा. जेन्ना कामां थंय वचून इंटरव्यू येता आसतना तोंडांत उतर बा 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 उतरां सुटना.
आणि जेन्ना हे उतार हांवें क्लेम केले कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो, खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो, खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो, सवे आसा तो. कित्याक तो देव तुजो मोग करता, तो देव तुज्या लागीं आसा. म्हज्या मोगाचें त्या देवाक आज आमी अनुभव करूंक जाय. पळय मोरी माय म्हणटा पळया हांव सोम्याची चरणांत आसी, ताका जाय तशें म्हज्या जिवितांत घडोवन दी. म्हजो फुल्ल फोकस त्या देवाचेर आसा. रातन दीस त्या देवाचेर म्हणजे पातयेनी दवरला. त्या खातीर जें कितें म्हज्या जिवितांत आसा सगळें देवाची आस्त जावन आसा. म्हज्या मोगाचें ह्या तरणाट्यान त्या दोनी उतरां बायट करून त्या इंटरव्यू गेलो. इंटरव्यू सुमार 8 क्वेश्चनां विचारली. म्हज्या मोगाचें 8 क्वेश्चनां कशें तें उतरां भायर दिलात ताकाच कळत ना. आनी ताका भोगताले की म्हज्या संगत कोणी आसा. एक तरणाटो भावार्थ पळय म्हज्या मोगाचें म्हज्या संगत कोणी आसा. कितले तरणाट्याचें हांव टेस्टमनी आयकून आसा, कितले तरणाटे. म्हज्या मोगाचें जेन्ना त्या इंटरव्यू बऱ्या रितीन पास जालो 4 दिसां भितर ताका परतून त्या सुवातेर ताका जॉयनिंगाक आपयलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाची तर म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7 देवान तुमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान तुमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. तुमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आज तरणाटी जावं फुरो, भुरगीं जावं फुरो, आज वडिलां जावं फुरो, देवान आमकां ह्या दिसा भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आज भियोन गांवचेवन जायनाय कितें, देवा आमी कितें करचें, म्हजो फुडार कितें करचें, हांव गांवचें ना, हांव भियाला, हांवें कशें चलोवचें ना. आमचें भावार्थ पूर्ण ते कालवारचेर दवरया. म्हज्या मोगाचें सगळें आमचे अस्कते ताणें घेतला, आमचे असमत निराळे ताणें घेतला. ताच्या गायदोरी म्हाका तुका आज म्हजें तुजें गाय पेकला, ताच्या रक्तादोरी म्हाका तुका सुटका मेळ्ळा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देवाची तो म्हणटा परतून मोगाळ आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो जण एकला आमकां फोव केला. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 7:54 पळया. हे आयकून नितीसभेच्या संध्यांच्या काळजांनी राग सिंचलो आणि ताचेर तांणी दान केलेले. पूण स्तेफन पवित्रात्म्यान भरून जेन्ना स्तेफन पवित्रात्म्यान भरलो, कित्याक म्हणल्यार ताका फातरोंक लागले, फातरो मारूंक लागले. म्हज्या मोगाचें सर्गाक दिश्ट लावन रावलो, तो सर्गाक दिश्ट लावन लावलो. तो देवाची महिमा, देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो, देवाच्या उजव्याक बसलो. ताका दिसलो. जेन्ना फातर तेच्या आंगार पडता आसतना म्हज्या मोगाचें पवित्र आत्म्यान तो भरलो. ताका भिरांत दिसोना, गांवच्योनी बगोवंक ना, कित्याक पवित्र दैवी शक्तीन भरल्या वेळार सर्ग उक्तो जालो आनी बापाच्या कुशीन जेजूक ताणें पळयलें. म्हज्या मोगाचें हालेलुया, हालेलुया. जेजू पळयले म्हणून इतली खुशी ताची जिवितांत फातरय न्ही, कितेंय न्ही, कितेंय ताका लागना जालें. आमी त्या जेजूच्या मोगान एक जावंक जाय. आयचो दीस आमी त्या जेजूचे दिश्ट घाल्लो दीस जावंक जाय. आशिर्वाद असो आनी बेसवसो दीस आमचो जावं दी. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:14 पळय गडीभर. तोळ पेद्रो 11 जाणां सांगात उबो रावलो, 11 जाणां सांगात उबे रावलो आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं म्हणा लागलो की जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमच्या निवासियानो, म्हाका ऐका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. कित्याक म्हणल्यार जेन्ना पेद्रोचे भिरांत आसली, जावफ्रो जुदेव मारता ती कितें म्हणल्यार भे आसले तांचे भितर. जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर देवून आयलो उज्याच्या जिबेच्या रुपार, तोच भिरांत आसलो, तोच पेद्रो उठोन आज जेजूची शिफारत हे भाग्यवन भाग्यसान पेद्रो म्हणून आज पळय इगस मतेसो आमचो वडील जालो तो. म्हज्या मोगाचें आज आमी संवसारी वस्तूक पोकळ्या गाजाराक न्हय की खंयचे काल्पनीक काणयेचेर आमी ध्यान दिवचें नाका. त्या जेजूचेर पात येवया. हर एक दिसा येवकरिस्तांत आमी भाग घेवया. येवकरिस्तांत आमी एक जावन रावया. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें येवकरिस्तांत आमी एक जावन रावता. खंयच्या गांवचें अस्कत काय आमी सांपडचें ना. रोमन्स चॅप्टर 8:15 पळय गडीभर आमकां. कित्याक तुमकां मेळ्ळो आत्मो, तुमकां मेळ्ळो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भेंब्रेत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. बगर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता, बगर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता, देवाची भुरगीं. आणि आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून उलो मारूंक मारिशे करता. म्हज्या मग आज आमकां येवचो आत्मो पवित्र दैवीक सकता मागून घेवया. सम्या आयच्या दिसा ह्या संवसाराच्या भिरांतीच्या आत्म्यांतून, गांवचेच्या आत्म्यांतून, हस्कतकायच्या आत्म्यांतून, सोलवणीच्या आत्म्यांतून म्हाका सुटका लाभय. तुजो आत्मो धैर्यादी, बळवंत,
प्रत्येकदा सर्गीच्या क्रिस्क घेऊन पावचो आज माग्या इकडे आमचा हात आमच्या काळजात दवरया आज सकाळच्या वेळार माग्या समया तुझी काकूत आज आमचे देवय आज खंयचे काम तुम्ही हाता घालून येतात जाफरो आज खंयच्या बायलांक वचूंक आशेतात तुम्ही या डॉक्टराकडे वचूंक आशेतात कोणाचें ऑपरेशन आसा सगळें आमी सोमेच्या हातांत समर्पण दिवया आमची कावचिणी भिरांत अस्कत काय असमाधान सोमेच्या हातांत समर्पित करून दिवया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता सकाळच्या फुडेंच आमी आमची जिबी तुज्या मुखार उबारता सोम्या आज कितके आयसीयूंत वेंटिलेटर मरणाच्या तरी लास्ट स्टेजीर आसा तांचे दया दाखय कितले बावडीचे ऑपरेशन आसा जेजू प्रत्येक तरान कितले लोक हॉस्पिटलां वचून आसता टेस्टाक एडमीट जावं तांकां राखून व्हरचो कोणाची आज डिलिव्हरीची डेट दिला जेजू तांकां राख जेजू कोणाचो बर्थडे आसा तांकां आशिर्वादीत कर जेजू कोणी बायलां वचून तांचे फ्लायट आसा कोणाचे इंटरव्यू आसा पयलेच कामाक वचून ती बायस जाल्यार तांकां राखून व्हर जेजू तांकां उतर घात पावय जेजू आज आमचेर कितल्या लोकांनी माग म्हणला आज तांचेर आशिर्वादीत कर जेजू आज कोणाची रिणांत आसा आज जाफरो बँकाची जप्त्याक येता म्हणल्यार जाफरो एलामाक येता म्हणल्यार जाफरो जेजू तूंच तांकां राखून व्हर जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर सगळ्या वायट सुटका आनी सडवण लाभ म्हणून आमी तुज्या लागीं परत जीवदातरा हरसून गावया जिवीत दिल्या हरसून गावया कृपेवंता हरसून गावया ससनाच्या बापाक हरसून गावया जीवदातरा हरसून गावया जिवीत दिल्या हरसून गावया कृपेवंता हरसून गावया ससनाच्या बापाक हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया प्रायस द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर देवाक आज आमी अर्घ दिवया वाकवया फाल्यां शुक्रार जावन आसा फाल्यां विशेष दनपारां 3 मागण्या विधी आसा तशेंच म्हज्या मोगाचेर फाल्यां होन्नावर मठदा केरे म्हणल्यार सुवातेर ओपन आउटरीच आसा हांव आनी दुसरे एजाक आसात कर्मलायटांचे आश्रम आसा ते हांगा बॅनर आसा होन्नावर कुमटा कारवार इवन त्या सायडीक खंय आसा जाल्यार हे 2 दीस शुक्रार आनी शनवार व्हडा रितीचे मागणे आसा दया करून तुमी येवन भाग घेया जॉयन जाया सांगाता म्हणून आमी मागणी करया आमीन 4 टेस्टिमनी आसा परतून आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव एंथोनी डिसोजा UAसून उलयतां हांव म्हाज्या मम्मीले टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हाज्या मम्मीक 2 वर्सांसून आराम नासलेलें तेन्ना म्हागेल्या बायलेन म्हाका ब्रदर प्रकाश जालें डिवायन मर्सी मागणे लिंक दिवन धाडलें हांवें तितून पेटिशन घायलें थंय डिवायन मर्सी ग्रुपासून म्हाका स्लॅम 121 दिलें आमी तें सदां रिपीट करतलें आतां मम्मी बरी जाला तशी हांव म्हागेल्या बायलेचे साक्ष दिवंक आशेतां म्हाज्या बायलेक हडदे ऑपरेशन केलेलें ते सायडाक एक गांठ येतलेली ते दुखतालें ताका बेगीनचें तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन दिवन धाडलें ब्रदर प्रकाशान म्हाका जेरेमिया 33:6 सॅम 73:26 आनी इसाया 57:8 दिवन धाडलेलें आमी तें मागता येतलेलें आतां म्हाजी बायल बरी आसा तशी 33 मिराक्युलस मागण्या वेळार ब्रदरान कोणाक खंय त्रास आसा आपणूक घेवन मागणी करा म्हूण सांगलेलें तेन्ना म्हाका उडीचे तशें त्रास जाताले आनी भ्या भिरांत दिसते जाती उरताली तेन्ना हांवें त्या देवा कडेन मागणी केलें आतां हांव बरो जाला तेजे पासून देवा अर्गां दितां तशी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ते सगळे कुटुंबाच्या लोकांक देवाचे भरपूर आशिर्वाद जावं आनी तेंगेली मागणी सगळे आनी मस्त लोकांक पावो म्हणून देवा कडेन हांव मागतां तशी हें पेटिशन दिवचें म्हाका मस्ती लेट जालें ताका हांव देवा कडेन वखदां मागतां प्रेज यू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट लव यू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट आमेन. My name is Jacinta and I would like to give my testimony that had happened recently. I came from Dubai to India for my vacation. After the vacation, I was supposed to return.
Due to positive report at the airport, I was not allowed to fly. This affected me mentally and physically and emotionally. I asked Ivan prayer group to pray for me. After few days, I took another chance to travel because I knew God is going to walk in front of me and help me to return safely. During this period, I was mentally disturbed, but I did not give up my hope. Don't be afraid and trust in the Lord. I used to repeat these words always, and God has showered His mighty blessings upon me and guided me throughout my journey. I thank and praise God for hearing my cry and blessing me more and more. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I glorify you, Jesus. Thank you, prayer team, for your prayers and support. म्हजें नांव विणा. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक अशें येता. म्हाका पिरियड्साचे इल्ले प्रॉब्लेम आसले आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच वाचतालीं आनी म्हाका चिंतून मस्त बरेंपण लाभलें. म्हाका बरेंपण लाभयल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिसस. लव यू जिसस. म्हजें नांव वेरोनिका. हांव बॉम्बेकार उलयतां. म्हाका 10 वर्सांचे वयर जाली. केद्दाळी नाका वासूच येवंक जायनासलो. कळ्ळें जाल्यार वास येनासलो. म्हाका दिसता 2-3 फावटी आयलो आसतलो. तें कितें एक फावटी कोणाचें वखद घेतलें जाल्यार आयिल्लो तितलेंच. तें 15-20 दीस थंयसर रावलें. अशें 2-3 फावटी जालें दिसता. नाजाल्यार म्हाका केद्दाळी म्हज्या नाकाक वास ना. तशेंच कोवीड पॉझिटीव जाल्लें. ताचे उपरांत मस्त दांतांची दूख आसली म्हाका. दूख म्हळ्यार ट्रिटमेंट चालू आसलें पूण दूख म्हळ्यार सोंसूंक जायनासलें. 2 दीस हांव न्हिदूंक वचना. ताचे उपरांत न्यू टेस्टमनी म्हज्या भुरग्याक प्रमोशन मेळिल्लें. तांकां ट्रेनिंगाक लागून ट्रेनींग दिवंक नासलें. तांकां ट्रेनींग दिवं लागून म्हाका ताणें कॉल केलें आनी सांगलें मम्मी म्हाका ट्रेनींग दिवन हें काम करूंक सांगता. हांवें म्हळें कांय भियेनाका बाबा आसूं दी. देव सगळें करतलो. देवान दिल्लें काम देव करूं तुका देव सगळें करतलो. तूं कांय भियेनाका म्हणून. मागीर ताका ब्रदर प्रकाशाक हांवें कॉल केलें आनी म्हाका 3-4 वर्ड ऑफ गॉड केले. ते हांवें रिपीट करून तारले आनी वासरून तारले. तातूंत म्हाका आतां नाकाक बरो वास येता. कांय प्रॉब्लेम ना. कोवीड पॉझिटीव 2 दिसांनी तो खंय गेलें म्हणून गुंतूना. दांताची दूख तर सकाळीं वर्ड ऑफ गॉड वाचलें सांजे म्हणटाना कांयच ना. आनी म्हज्या भुरग्याक ट्रेनींग दिवंक सुरू केलें. ताचे वर्ते वळपान देवान जायते उपकार आमच्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव म्हज्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ते वावरच्या डिकांसाक आनी याजकांक देव बरें करूं. जुबान मागणी करतल्या भाव भयण्याक देव बरें करूं. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देव धराळ आशिर्वादां घालून दी म्हणून मागता. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज जीसस. हालेलुया.